वर्ल्ड एनवायरमेंट डेच्यो सगळ्यांक उन्होंनीत परबी. आयचो जागतीक पर्यावरण दिन आनी अशा दिसा निसर्गांतल्यान प्रेरणा घेवपी आमचो गोंयकार, प्रत्येक गोंयकार निसर्गांतल्यान प्रेरणा घेवन आपल्या भवितव्या खातीर, भविश्या खातीर काम करता. वेगवेगळ्या प्रकारे प्रत्येक जण आपापल्या परीन काम करत आसता. कोण झाड रोयता, कोण गांव सांबाळटा, कोण देवराय सांबाळटा, कोण उदकाचे स्रोत सांबाळटा आनी प्रत्येक गोश्टीचें काम करतना कोण शेत रोयता, कोण कुळागर सांबाळटा. हें सगळें काम करत आसतना निसर्ग आमकां प्रेरणा दिता. फक्त फळ दिता अशें न्ही. एक सुंदर हरीत वृक्ष जेन्ना आमी वतान रावता तेन्ना पळयता, एक बरो 5वो चार मोठो रूख पळयता तेन्ना आमकां कळटा की इतलें वत आनी इतली परिस्थितीन सुद्दां तो कसो कणखर उबो रावता. सो निसर्गांतल्यान प्रेरणा घेवन दॅट इज इन्स्पायर्ड बाय नेचर फॉर अवर क्लायमेट एंड फॉर अवर फ्युचर. म्हणजे निसर्ग आमकां फुडलें आमची जी वातावरण बदल जावपाचो आसा किंवा मुखार जे समस्या जावपाच्यो आसा, उदकाच्यो आसूं किंवा वेगवेगळे समस्या जावपाच्यो आसूं, प्रदुशणाची समस्या मोठी आसा, ह्या सगळ्याक जर आमी वतले जाल्यार आमी निसर्गा बरोबर रावचें पडटलें, निसर्गा बरोबर सानिध्यान रावचें पडटलें, कनेक्ट करचें पडटलें, डिस्ट्रक्शन थांबोवचें पडटलें आनी कन्जर्वेशन वाडोवचें पडटलें. थँक्यू व्हेरी मच. The voice for Goy.